गोवा कॅन आणि म्हापशेच्या पालिकेन हे काम हातान घेतला। मॅनेजमेंट ट्रॅफिक मॅनेजमेंट जी कमिटी हा त्यांच्यानी चेअरपर्सना कडेन म्हाजे कडेन एक मिटींग घेतलेली गेल्या 3 तारखेक आणि त्या मिटींगेन आमी ठरयल्लें की म्हापशाचे जी जंक्शन्स आहा जी रोड कंजेस्टेड जाता जावं खंय लोकांक जावं सिनियर सिटीजन्सांक चलपाक म्हणजे फ्लो तेंचो खंय तरी म्हणजे चलपाक सुरळीत जायना त्या जाग्यांचेर वचून आमी ते जागे लीप करपाक जाय। लोकांक खंय खंय अनवॉन्टेड म्हणजे इलेक्ट्रीक पोल पडलेले आसात जावं सायनबोर्ड्स पडलेले आहा ते सगळे क्लियर करून हांगासर लोकांक चलपाची वाट क्लियर करपाची अशें आमी ह्या कमिटीच्या अंडर म्हणजे तेतून RTO असो एक मनीस आहा, ट्रॅफिक सेल विथ सिनियर सिटीजन आणि NGOज अशें मेळून आनी विथ कोलॅबोरेशन विथ म्युनिसिपॅलिटी अशी ही टीम हे कमिटी जाल्ली आहा। आनी आतां आमी ह्या जंक्शनाचे कोर्ट आनी म्युनिसिपॅलिटीचे जंक्शन जे आहा ते आमी पयलीं हातीन घेतले आनी ते सगळे जंक्शनाचे जो सेंटर आहा आमचो तो आमी डिसायड करतले। थंयसरूच आमी आयलँड तयार करतले आनी जो हावजींग बोर्डान वयता तो रोड जावं ते सायडीन पेड्यान वयता सकयल धुळारान वयता आनी म्हापसा सिटीन वयता हे रोडांचे सायडीचे आमकां जाय तितले आमी रोड वायंडींग करपाचे प्रयत्न करता। कोर्ट जंक्शन विच इज नेक्स्ट टू द म्युनिसिपल कावन्सिल बिल्डींग आनी हो सामको बिजी जंक्शन आसा। हितून खुबशे आमी नोट केला हांगा मिस्टेक्स आसा डेब्री आसा ते सगळे क्लियर करून एक केस स्टडी अशी तयार करची की ह्या जंक्शनार कितें कितें आसपाक जाय करेक्ट मार्किंग्स करेक्ट सायनेजीस हे सगळे करून प्रत्येक जेन्ना एंट्री पॉयंट आसा म्हापशा जावं करसवाडो गिरवड्या बस्तोड्या हे सगळे एरियांचे करेक्ट सायनेजीस आसा आनी हे आमी काम सुरवात केल्लो आसा एज पार्ट ऑफ द ग्लोबल रोड सेफ्टी वीक। ह्या सप्तान आमी जो स्पिडाचो जो फोकस आहा आमी तोय विशय घेतलेलो आहा की स्पीड लिमीट म्हापशाचे एंट्री एक्झिट पॉयंटाचेर हे सायनेजीस घालचे। प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे।